नमस्कार येवकार गोवा टुडे सुयश गावणेकार सविस्तर खबर आदी हेडलाइन्स। This headline is sponsored by Morning Mantra 360-degree organic range of herbal wellness products available at all chemist stores. काँग्रेस फुडाऱ्यांचो बीजेपीचेर विश्वास, वयर सावन सकयल मेरेन काँग्रेसीक ना नेतृत्व। बीजेपी इलेक्शन स्ट्रॅटेजिस्ट फडणवीसाचो फार, कोर ग्रुपा बरोबर बसका, मेजॉरिटीचो दावो। साठावे मुक्ती वर्स केंद्रीय पर्यटन खात्या वरवीं गोंयाक सगली मजत। केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डीचें उतर, 5 कोटीचे हेलिपॅडाचें पोन्ने गोंया उक्तावण। मांडवी परत गजबजली, 5 म्हयन्यांनी 6 कसिनो परत चालू। कसिनोवाले हुस्क्या मेकळे, बरोबर क्रूज, स्पा, नायट क्लबा सहित गोंयच्या टुरिझमाक परत जम। काँग्रेस मोगो आप आरजीक बरोबर घेवन 20 ते 21 मतदारसंघांनी विधानसभा वेंचणूक लढोवपाची मायनिंग डिपेंडंट फोरमाची तयारी। पुती साखळे मुख्यमंत्र्या आड वेंचणुकेक तयार। हडफडे एक्सिडेंटांत पुण्याची दोगां आगताक गेली। चली आनी चलो 25 ते 28 वर्सांची गाडी परतली न्हंयच्या फाट्यांत। फायर ब्रिगेडीन गाडये सकट काडल्यो 2 बॉडी। बॅनर लावन बार्गेनिंग करून पयशे उखलपाचो कुमारजुमे चल्लो धंदो। मडकयकाराचो इत्सुकांचेर फार, सिद्धेशाक तिकेट दिल्यार विचार करपाची शिटकावणी। आनी डिजिटल मिटर बसय मेरेन लायसन्स रद्द केल्ले एकाय टॅक्सीचे कॅन्सलेशन फाटी घेवचे न्ही। हायकोर्टान सरकाराक केले स्पष्ट, 1850 टॅक्सीची लायसनां रद्द। काँग्रेसीचे फुडारी बीजेपींत कित्याक येतात ताचेर काँग्रेसीन विचार करपाचो। काँग्रेसी कडेन राष्ट्रीय आनी गोंयांतय नेतृत्व ना। बीजेपीचो गोंय वेंचणूक स्ट्रॅटेजिस्ट देवेंद्र फडणवीसान फार मारलो। पर्रीकारा उपरांत प्रमोद सावंतान राज्य बरेपैकी खंय चलयलां। ताच्या फुडारपणान खंय बीजेपी मेजॉरिटी काडटा। फडणवीसाची पणजे कोर ग्रुपा बरोबर वेंचणुकेचे तयारे विशीं बसका जाली। भारतीय जनता पार्टी एक युनायटेड फेस आहे। आम्ही सगळे मिळून या ठिकाणी या निवडणुकीमध्ये एकत्रितपणे या निवडणुकीला सामोरं जाऊ आणि एक ऐतिहासिक अशा प्रकारचा विजय भारतीय जनता पक्षाला मिळेल। मी पुन्हा एकदा सांगतो की ही जी मंडळी भाजपमध्ये आली ती काँग्रेस सोडून भाजपमध्ये का आली याचं आत्मचिंतन काँग्रेसला करावं लागेल। आणि मला असं वाटतं की 2022 मध्ये याची आवश्यकता आम्हाला पडणार नाही। 2022 मध्ये भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमताने आणि कम्फर्टेबल बहुमताने या ठिकाणी गोव्यामध्ये सरकार तयार करेल। अशी कोणाची नाराजी वगैरे नाही आहे। त्याच्यामुळे विनाकारण मला असं वाटतं की किमान पर्रीकरांच्या घराला तरी अशा प्रकारे तुम्ही थोडंसं मला असं वाटतं प्रश्नांकित करू नका अशी माझी विनंती आहे। साठावे मुक्ती वर्सा गोंयाक जाता तितली केंद्रीय मजत करतले म्हणून केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डीचें उतर। हेलिपॅडाचे उक्तावणाक तो पोन्ने गोंया आयिल्लो। फुडल्या म्हयन्यांत खंय पर्यटन मंत्रालय आनी खात्याची बसका घेतलो। 5 कोटी मोडून ओल्ड गोवा हेलिपॅड बांदला। टुरिझमाक नेट मेळटलो म्हणून मुख्यमंत्री उलयलो। टूरिज्म के द्वारा क्या क्या संयोग हो सकते हैं, हमारा डिपार्टमेंट के द्वारा, कल्चर के डिपार्टमेंट के द्वारा हम पूरा सहयोग देंगे। कुछ सर्किट, टूरिस्ट सर्किट के अंदर, प्रसाद के स्कीम के अंदर, कुछ इधर चर्च भी जो हमारा एएसआई के अंदर है, उस चर्चों का भी पूरा विकास के लिए भारत सरकार के द्वारा हम पैसे देने वाले हैं। पैसा कुछ दिया भी है, कुछ प्रपोजल्स भी है। आदरणीय मुख्यमंत्री जी बार बोलते हैं टूरिज्म सेक्टर में भारत सरकार के द्वारा अलग अलग स्कीम के द्वारा गोवा को ज़्यादा पैसा देना चाहिए। केंद्र सरकारच्या सहकार्यात अप्रॉक्सिमेटली 5 कोटी रुपया खर्च करून गोंयात पहिलेच फावटी आम्ही हेलिपॅड
हे राज्याचे सरकाराचे स्वताचे हेलिपॅड आम्ही तयार केला. त्याबद्दल हांव सगळ्यात पहिली गोंय सरकारच्या वतीन हांव केंद्रीय माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी आणि जी किशन रेड्डी जी, मैं खास करके मैं आभार व्यक्त करता हूँ मोदी जी और आपका सर, क्योंकि जिस तरह से इस हेलीपैड हमें मिला इसलिए मैं बहुत बहुत आभारी हूँ. म्हाका दिसता अशा पद्धतीच्या हेलिपॅडांतल्यान टुरिजमाक आनीकूय गोंयांत बूस्ट मेळटली. निश्चितच पयलीच फावटी हेलिपॅड केल्या उपरांत म्हणजे प्रायवेट सेक्टरात आसतले किंवा गव्हर्मेंट सेक्टरात आसतले हेलिपॅडाचो यूज फॉर द गव्हर्मेंट फंक्शनरीज आसतले किंवा प्रायवेट फंक्शनरीज आसतले. टुरिजमाकूय बी बूस्ट दिवपा खातीर हेलिपॅडाचो उपयोग खूब बऱ्या पद्दतीन आमचे डिपार्टमेंट करतले. मांडवी परत गजबजली. सोमारा सावन मांडवीतले 6 कसिनो परत चालू जाले. पहिल्या लॉकडाऊनात 7 महिने उपरांत दुसऱ्या लॉकडाऊनात 4 महिने 20 दीस कसिनो बंद उरले. मॅजेस्टिक प्रायड कसिनोचे सुमार 2,500 कामगार. तांकां काम नासतना पगार घालप म्हणल्यार नाका शेवट जालें म्हूण संचालक श्रीनिवास नायक सांगता. बरोबर क्रूज, स्पा, नायट क्लबा सयत गोंयच्या टुरिजमाक परत जम. गव्हर्मेंटान काल कलेक्टरान नोटिफिकेशन इश्यू केल्लें ताचे प्रमाणे आमी आज सकाळच्यान कजिनो स्टार्ट केल्या आनी आमची सगळी कजिनो मॅजेस्टीक प्रायड आनी मॅजेस्टीक पॅराडायज दोनूय चालू जाल्ले आसा. जशें की फक्त कोवीड वॅक्सिनेटेड जाल्लेच किंवा नो कोवीड सर्टिफिकेट आशिल्ले तसलेच कस्टमराक भितर घेवपा येता म्हणून ते आमी फॉलो केल्ले आसा. प्लस तांणी आनी बाकीचे प्रोटोकॉल दिल्ले आसा सोशल डिस्टन्सिंगाचे किंवा सॅनिटायझर युजेचे किंवा टेम्परेचर चॅक, थर्मल कॅमेरा घालपाचे ते सगळे आमी घातलेले आसा. आमकां म्हणजे खूब लॉस जाल्ले आसा कित्याक म्हणजे आमचे एक्सपेन्सीस ते सगळे दिवपाचे, जे सॅलरी स्टाफाक सॅलरी वगैरे जे किंवा बाकी शिपाचे एक्सपेन्सीस मेंटेनन्स हे सगळे चालू आसताले. ताजे निमतान आमकां रेवेन्यू झिरो जाले पण एक्सपेन्सीस मिटर चालू आसताले. ताजे निमतान आमकां लॉस जाल्ले आसा. मायनिंग डिपेंडंटाचो फोरम काँग्रेस, मोगो, आप आणि आरजीक बरोबर घेऊन 20 ते 21 मतदारसंघांनी विधानसभा वेंचणुकेची तयारी करता. फुडारी पुती गांवकारान आझाद मैदानाचेर घोशणा केली. पुती स्वता सांखळे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या आड वेंचणुकेची तयारी करता. बीजेपी हरोवंक फोरम करतले. एनसीपी गोवा फॉरवर्डाचेर खंय फोरमाक विश्वास ना. डिपेंडंट फोरम हो आमी फॉर्म करतले. म्हणजे आज तो डिक्लेरेशन आज जाल्ले आसात आनी ह्या फोरमाच्या अंडर मायनींग डिपेंड ज्यो एरिया आसात 20 ज्यो एसेंब्ली सेगमेंट आसात थंय बीजेपीच्या अगेन्स्ट आमी आमचे कॅन्डिडेट दवरतले. आनी ज्यो बाकीच्यो पार्टी आसात त्यो पार्टीक आमी रिक्वेस्ट करतले की ज्या ज्या जाग्यार आमचे कॅन्डिडेट स्ट्रॉंग आसा, आमचे कॅन्डिडेट मायनींग आमचे डिपेंडंट लोक निवडून दितले तांकां तुमी सपोर्ट करात. तुमी ज्या जाग्यार स्ट्रॉंग आसात थंय आमी तुमकां सपोर्ट करतले. आनी बीजेपीचे जे सरकार आसा, बीजेपीचे प्रेजेंट गव्हर्मेंट आसा ताका आमी परत धाडपाची गरज आसा. साखळी कंटेस्ट करतली अगेन सीएम. हांवें डिसिजन घेतलेलें आसा की ह्या सगळे जाण जर म्हाका सपोर्ट करतले आनी वन कॅन्डिडेट कोण जर दवरतले जायत जाल्यार हांव हे फावटीक अगेन्स्ट चीफ मिनिस्टर कॉन्टेस्ट करतलो. तुम्ही करता? हय, हांव स्वता करतलो. आनी पुती गांवकार जेन्ना फ्रंट करतलो तो केवळ मायनींग घेवन करचो ना. माझ्या कडेन म्हादय अभयारण्याच्या वेळाचें एज्युकेशन हांवें केल्लें आसा, नेत्रावळीचें एज्युकेशन हांवें केल्लें आसा. आनी तुमच्या सगळ्यांच्या म्हायती खातीर सांगता, गोंयांत बीजेपी जी हाडल्यात फर्स्ट 1994 तातूंतले 2 सीट हाडपी पुती गांवकार, वाळपयचो आनी सांखळेचो. आनी बीजेपी सोपयतलोच पुती गांवकार, हे लक्षात घ्या. एमजीपी, आरजी, काँग्रेस आनी आमी फ्रंट आनी आप गोवा फॉरवर्ड. कारण गोवा फॉरवर्डचेर म्हाजो तरी विश्वास एनसीपी पण ना. कारण अशें दिसता म्हाका की त्यांची साधारणपणे इमेज स्ट्रॉंग आसा, त्या लोकां कडल्यानच काम करून घेवप. आमी इतलेंच सांगपाक सोदता पुती गांवकाराक की आमी आमचे 40 कॅन्डिडेट घालतले. सो आमी कोणाक सपोर्ट दिवपाचो ना, कोणाक दिवपाचो हे पॉसिबल ना. आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्ले आसा. सो आमी मागता तुमच्या कडेन की बींग अ मायनींग लिडर आनी बींग अ मायनींग कम्युनिटी आमकां तुमच्या सगळ्यांचो सपोर्ट लागतलो सीएमाक घरा बसोवपाक आनी ह्या बीजेपी सरकाराक, ह्या काँग्रेस सरकाराक सत्ते पासून पयस दवरपाक. मगो कडेन फंड ना. बरे आनी उद्देगीक उमेदवार मात लोकांक दितले.
काँग्रेसी बरोबर पटना, बीजेपी घातकी, आपाचेर नजर मात सध्या युतीना. मोगोचो फुडारी सुदीन मिडिया कडेन उलयलो. सरकार लोकांच्या दारांत व्हरपाच्यो गजाली करतात, मात प्रशासनूच धडना. फडणवीसान खंय गांवांनी वचचो. नेटवर्काक लागून 45% भुरग्यांचे ऑनलायन शिक्षणाचें वाटोळें. ऑफिसांत जे लोक येता जेन्ना हे सगळे ऑफिसर गांवांत वता किंवा खंय तरी अभियान करता थंय वता तेन्ना तांची परिस्थिती कितें हें पळोवपाची आवश्यकता आसा पयलीं. आनी ऑफिसांत आयिल्ले गरिबांनी कितें करपाचें तें सांगात. बरे मनीस आसा आनी ज्यांनी उडयो मारूना केन्नाच तांकां जर मोगो पक्षा कडच्यान हेल्प जाय नक्कीच आमी हेल्प करता. खूब आसा उत्पन्न मर्वेकर आसा की फडणवीस साहेब तुम्ही गोव्यात आले जरा तुम्ही गावागावात चला, इंटरनेट कनेक्टिव्हिटी आहे की नाही ती बघा, ट्रान्समिशन आहे की नाही ती बघा. तुम्ही सांगता कोविडसाठी पैसे दिले, कुठं दिले, कसे दिले ते सांगा. फर्स्ट सेकंड डोस तू ऑक्टोबरपर्यंत कंप्लीट करता म्हणटा तो कर. तुम्ही जी डेट वाडयल्या कारणाशिवाय 82 दीस केल्या ते कमी कर आणि लोकांक वॅक्सिनेशन दी. परत हे वाडत आसा कोवीड पेशंट. ज्या तरेन आपान ह्या दिसां लोक घेतल्या ते पळोवन आमकां मातशें रावचें पडटलें. आपो बरोबर जावचें ना अशें हांव म्हणना, पूण आपो बरोबर कितेंय करतले जाल्यार आमकां आतां परत फेरविचार करचो पडटलो. आनी तो फेरविचार सादारण पितृपक्ष जाले नंतर हांवें पयलींच म्हटलां भारतीय जनता पक्षान आमकां पायदळीत उडयले. 1999 आमकां पायदळीत उडयले. त्यानंतर हांवें तांकां हातभार लायलो तरी आमकां 3 फावटी पायदळीत उडयले. आनी आमकां थंय आनी वचपाचें मनांत सुद्दां कोणाचें ना. आमी काँग्रेस बरोबर युती करूं शकना एट दीस मोमेंट. NCP बरोबर युती करूं शकना कारण तांचें थिंकींग वेगळें. जें कितें विधानसभेंत उलोवपाक जाय तें आमकां दिना. आनी तुमी 2 दिसांची असेंब्ली करता. हाजे वयल्यान तुमचें सरकार कशें चलता हें सगळ्यांना जनतेक हाजें आन्सर एक्चुअली फडणवीसान दिवपाक जाय की 2 दिसांची असेंब्ली कित्याक केली. गोंय विद्यापीठान केपेंच्या डॉन बॉस्को एग्रीकल्चर कॉलेजीक निमाणे BSc फर्स्ट इयराक प्रोविजनल मान्यताय दिली. कॉलेजीक युनिव्हर्सिटीन मान्यताय दिवची म्हूण कॉलेज हायकोर्टांत गेल्ली. मात विद्यापीठ आनी कॉलेजीन उलोवन विशय सध्या तडीक लायलो. विद्यापीठाचे उतराचेर कॉलेजीन हायकोर्टांतली याचिका फाटीं घेतल्या. ह्यो एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावत प्रुडंट. नारायणा आशियेचो सगळ्यात व्हडलो शिक्षणीक संगम आता गोंयांत. फाउंडेशन, JEE, NEET आणि स्कूल इंटिग्रेटेड प्रोग्राम्स फोंडेच्या GVM वांगडा. चड माहिती खातीर आमकां संपर्क करात. आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोवा हे सपन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंयांक दाखयला. EDCची मुखेलमंत्री रोजगार येवजण नव्या उद्योजकांक कमी व्याजदरान रीण दितात. नमस्कार, म्हजें नांव ऋशाली सामंत. हांव ब्युटिशियन आनी मेकअप आर्टिस्ट म्हणून काम करता. ह्या फिल्डान म्हाका जवळ जवळ 15-16 वर्सां जालीं हांव काम करता. जातालें अशें की सदांच आपल्याक एक फायनान्शियल सपोर्ट जाय आसता, तो केन्ना केन्ना मेळना. जावं बँकेचें लोन घेवपाक आमी खूब भिता. सो अशा वेळार फ्रिलान्सिंग हो एकूच ऑप्शन आसता आमचे कडेन. हांव सदांच अशें चिंततालें की म्हजो एक स्वताचो सेटअप आसचो, पण भंय दिसतालो. आग्नेल इन्स्टिट्यूट ह्या इन्स्टिट्यूटांतल्यान हांवें 6 म्हयन्याचें ट्रेनिंग जेन्ना अटेंड केलें थंयच्यान म्हाका कळ्ळें की EDC आमकां लोन दिता आनी ते लोन घेवन आमी आमचो स्वताचो सेटअप करपाक शकता. बँके परस हे लोन खूब चीप आसता किंवा इंट्रस्ट रेट तांचो खूब कमी आसता. सो हांवेंनूय अशें म्हटलें की हांव प्रयत्न करतलें आनी हे लोन घेवपाक लागून हांवें अप्लाय केलें. म्हाका आज खुशी जाता की ते लोन घेवन हांवें म्हजो पयलो सेटअप केलो
पण तो रेंटेड आशिल्ल्या कारणान मागीर हांवें अशें विचार केले की म्हजें स्वताचें अशें कितें तरी जाय. 2 वर्सां कंप्लीट जाल्या उपरांत हांवें एडिशनल लोन घेतलें EDCंतल्यानूच आनी तेन्नाय त्याय वेळार म्हाका भरपूर तांची मदत मेळ्ळी, भरपूर तांच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो आनी हांवें स्वताची जागा घेवन हो सेटअप आज हांगा केल्लो आसा. म्हजें अशें मागणें आसा की गोंयच्या सगळ्या नवीन शिकिल्ल्या भुरग्यांनी फ्रेशर्स हर एक तरेच्या प्रोफेशनान जे भुरगे फुडें सरपाक शकता तांच्यांनी ह्या लोना खातीर अप्रोच जावचें, EDC कडल्यान लोन घेवचें आनी आपले स्वताचो कारभार सुरू करपाक तांच्यांनी तांचे कडल्यान मदत घेवन तो करचो. दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल गोंयांत आपाच्या गोंयच्या टिमीक मेळ्ळ्या उपरांत ताणें हरवळें रुद्रेश्वराचें दर्शन घेतलें. मजगतीं बाणावले काँग्रेसीचो आदलो ब्लॉक अध्यक्ष ट्रेव्हर पिंटोन आपांत एंट्री मारली. गांवचे उदरगतीच्या नांवान पक्ष बदलतल्यांक बुद्ध शिकोवंक जाय म्हूण ट्रेव्हर पिंटो उलयला. जायतीं वर्सां जालीं आमच्या बाणावल्यान आमी निवडून हाडटात तेच मनीस आमकां कोडूय नासतना सांगनासतना दुसरे पार्टीन जॉयन जातात आनी आपणाचे डेव्हलपमेंटाक लागून गेले म्हणटात. पूण तेच पासत हांव फुडें सरलां दुसऱ्यांक वाट दाखोवंक की आमी सुदारप जाय, बरेपण जाय जाल्यार आम आदमी हाट्यान रावपा जाय. आज इवन लोक फेडअप जाला हे प्रॉब्लेम असो जाता म्हूण तेका लागून सगलो लोक म्हणटा आमी चेंज करपा जाय म्हूण आनी चेंज करता जाल्यार आमी फुडें सरपा जाय न्हू. जस्टिसाचो पाडो वचना जाल्यार व्हडलो आसा. हांवें तेंचे कडेन बुकलेट सादर केल्या आनी तातूंत SC ST आनी OBCचे जे कितें पळय प्रॉब्लेम आसात त्या सगळ्या बुकलेटीन त्या वेळार तयार केल्ली. जितले लोक आयज माननीय केजरीवालाक मेळपा आयिल्ले भंडारी समाजाचे तांकां सगळ्यांक कळोवन चुकलां की मुखाल्ल्या वाटचालीन सगळ्यांक जर भविश्य आनी भवितव्य सारकें जातलें जाल्यार हांगा ह्या गोंयान आम आदमी पार्टीची अत्यंत गरज आसा. आमी माननीय केजरीवालाक विनंती केल्या की भंडारी समाजाचे जे दैवत आसा हरवळ्यात त्या देवळांत तेणी एक विजीट करची म्हणून आनी आमच्या विनंतीक मान दिवन ते आतां हरवळ्या देवस्थानान वतले, थंय देवाचें दर्शन घेतले, देवाक आरती दाखयतले. हडफडे एक्सिडेंटांत पुण्याची दोगां आगताक गेली. चलो 28 वर्सांचो आनी 25 वर्सांचें चली. गाडी परतली आनी हडफडे न्हंयच्या फाट्यांत पडली. पियर्न फायर ब्रिगेडीन गाडी काडून दोगांच्यो बॉडी भायर काडल्यो. फातोडेर सुमार 5:30 एक्सिडेंट. चवकशी चल्ल्या. रेव्होल्युशनरी गोवन्स 40 मतदारसंघात उमेदवार घालतले. कोणा बरोबर युती करपाचो प्रस्नूच येना म्हूण आरजीचो मनोज परब सांगता. ममता बॅनर्जीच्या पार्टी बरोबर आरजी वावुरतले म्हूण सोशल मिडियार मेसेज सर्क्युलेट जाता ती खंय फेक. तें कर्म खंय आरजी विरोधकांचें. काल जी सोशल मिडियाचेर एक मेसेज सर्क्युलेट जाताली की आमी
खंय तरी TMC वांगडा ममता बॅनर्जी जी पार्टी आसा त्याच्या वांगडा खंय तरी टाय अप करता नाजाल्यार ते आमकां सपोर्ट करता. हांव एक क्लियर करपाक सोदता की आमी तांकां अजून मेरेन अप्रोच जाल्ले ना आनी ते आमकां अप्रोच जाल्ले ना. सो हे जे कितें सोशल मिडियाचेर चलता पळय ते फुल फेक प्रोपोगंडा आमच्या अगेन्स्ट सध्या सोशल जे ऑपोजिशन पार्टीज आसा पळय तेंच्यांनी चलयल्लो आसा. जेन्ना आमी सांगला की आमी 40 सिटां कंटेस्ट करतली तेन्ना खंयची गोंयची पार्टी ना जाल्यार भायली पार्टी जर आमच्या वांगडा टाय अप करपाक सोदता, सीट शेअरिंग करपाक सोदता जाल्यार दॅट इज नॉट पॉसिबल. कित्याक आमी आमचे सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या नांवाचेर आमी आमचे कॅन्डिडेट घालतले. भाऊ भाऊ म्हूण फाटल्यान भोंवपी लोक बॅनर लावन बार्गेनिंग करून पयशे उखलपाचो धंदो करता म्हूण कुमार जुंवेचो आमदार मडकयकार उलयला. कुमार जुंवे कितलेशेच फुडारी फेटो चडोवंक रावल्यात म्हूण मिडियान ताका प्रस्न केल्लो. मडकयकार म्हणटा BJPची तिकेट ताकाच, बायलेक दिल्यारय हरकत ना, सिद्धेशाक दिल्यार मात तेक्याचो विचार करचो पडटलो. कुमारजुंवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन खुबशे कॅन्डिडेट खुबशे इच्छूक तयार जाले. अच्छा एकदा इलेक्शन जावपाचें अशें म्हटल्या नंतर ते नॅचरली सगळेच कडेन जातात पण सगळ्यात सिरियसली नासता. एटलिस्ट इलेक्शना नंतर फोटो लावन आपले पब्लिसिटी फुकटची पब्लिसिटी करून घेवप होच तेंचो उद्देश आसता. आनी दुसरें म्हणल्यार कोण जे सिरियस इलेक्शन लडोवपी आसता तेंचे कडल्यान मागीर पयशे उठोवपाचो हो एक तांचो धंदोच जाल्लो आसा. आनी प्रत्येक इलेक्शनाक जाता जे कांय व्यक्ती तुमी पळयत आसतले फोटो जे दिसता रस्त्याचेर काल पयर पासून म्हाज्या फाटल्यान भाऊ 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 करून नाचताले ते आतां फोटो लावपाक लागले आसा बार्गेनींग करपाक. म्हणजे कशें आहा आपूण येता तुजे बरोबर परतूय आपल्यान इतको खर्च केल्लो बॅनर्स लावपाक पोस्टर लावपाक इतके लाख रुपया खर्च केल्ले आसा. आपल्याक हो सगळो खर्च दिता इतके लाख म्हणला तो जाल्यार आपूण तुमचे बरोबर परत येता अशें बार्गेनींग करून पयसो उठोवपाक तो एक तांचो सोर्स जावन आसा. अशें पयलीं केलां तेंचे हेजे पयलीं केल्लें आसा. पयलीं तुमी पयशे दिला तांकां प्रत्येक फावट हे अशे जे व्यक्ती आहात ते पयशे घेवन इलेक्शनाक काम करतात. तेंचो पयशे काडपाचो एक तो उद्देश फर्स्ट प्रायोरिटी न्ही. ओके BJP जर म्हटलें की एखाद्या वेळी तांकां जनिता मडकयकाराक तिकेट दिवंक जाय जाल्यार पार्टीचें हें आयकुचें पडटलें. तुम्ही पार्टीच्या डिसिजना बरोबर रावतले. पार्टीच्या डिसिजना बरोबर आसतले. ओके ते जेवढे ZP तुमचो सिद्धेशू म्हणटा की आपल्याक कॉन्टेस्ट करपाक जाय पार्टीन जर तशें डिसायड केलं तुम्ही पार्टी म्हणपाचो तेजो एकच उद्देश ताका दिसता बापूय आपलो हें आसा सेंट्रल मिनिस्टर आहा म्हणजे आपल्याक तिकेट दिवंक जाय म्हणून. पण ताका बी समज तिकेट वयता जाल्यार तुमी सपोर्ट करचे ना BJPच्या डिसिजनाक. ते पार्टीचेर डिपेंड आहा. पार्टीन जर म्हाका हें करीत रिक्वेस्ट करीत आमच्या कॅन्डिडेटाक सपोर्ट कर म्हणून देन आय वील डिसायड वेदर टू सपोर्ट ऑर नॉट. डिजिटल मिटर बसय मेरेन लायसन्स रद्द केल्ले एकाय टॅक्सीचें कॅन्सलेशन फाटीं घेवचें न्ही म्हूण हायकोर्टान सरकाराक स्पश्ट सांगलां. मिटर बसोवना म्हूण आतां मेरेन 1849 टुरिस्ट टॅक्सीचे लायसन रद्द केल्यात. मिटराचेर सबसिडी दिले उपरांत लायसन्स कॅन्सल केल्ले टॅक्सीवाले डिजिटल मिटर बसोवंक फुडें येवंक लागल्यात म्हूण सरकारान कोर्टाक सांगलां. कितल्या ट्युरिस्ट टॅक्सींक डिजिटल मिटर बसयला तशेंच मिटर बसोवंक ना म्हूण कितले जाणांचे लायसन्स रद्द केला ताचो हायकोर्टान सोमारा नियाळ घेतलो. मिटर बसय मेरेन लायसन्सां रद्द केल्ल्या टॅक्सींचे कॅन्सलेशन फाटीं घेवं नाकात म्हूण हायकोर्टान सुनावणे वेळार सरकाराक क्लियर केला. 17 सप्टेंबर मेरेन 1247 टॅक्सींनी डिजिटल मिटर बसयला. 1962 टॅक्सीवाल्यांनी डिजिटल मिटरा खातीर नोंदणी केल्या आणि मिटर बसोवंक ना म्हणून 1849 जाणांचे लायसन्स रद्द केला. गोंय सरकारान हायकोर्टा मुखार हो रिपोर्ट दवरलो. डिजिटल मिटराचेर सबसिडी दिल्या उपरांत लायसन रद्द केल्ल्या 86 टॅक्सीवाल्यांनी डिजिटल मिटराक नोंदणी केल्या म्हूण सरकारान कोर्टाक सांगलें. फुडली सुनावणी 2 सप्तकां उपरांत. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. होंडाक कंटेनर ट्रकाक लागून लायटीचो खांबो मोडलो. वायरी काबार. ट्रक चोर्ला वटेच्यान बेळगांव वतालो. रस्तो काबार जाल्ल्यान थंयच्यान मोठ्या गाडयांक यो वच करूंक बंदी आसतनाय हेवी गाडयो थंयच्यानूच यो वच करतात. अशा गाडयांक लागून परत लायटीचे खांबे मोडूंक शकतात. खात्यान खांब्याची उंचाय वाडोवची म्हूण थळावे मागतात. तरी एक नशीब आमचे की कोणा खांबो कोणाची तकलेर बिगलो असो पड गाडयेर बिडयेर पडोंक ना ते गाडयेकूच लागून तो आतां सगळें सारकें आहा. पूण गाडयेक मातसो डॅमेज येयला खांबे हे उंच हायटेड घालून दिवचे तितली आमची सगळी लोकलांची मागणी आहा. गव्हर्मेंटान जे नोटिफिकेशन काडला की अप टू 31 डिसेंबर 2021
हेवी व्हेकल फ्रॉम तोल्लाघाट टू गोवा ह्यो बंद आसा तेजे खंय ना खंय तरी पालन जायना आनी ताका लागून ह्यो अशे हेवी व्हेकल्स ह्या रोडाक भोंवता आनी हो लोकांक प्रॉब्लेम फेस करचो पडटा स्टुडंटा खातीर कल्पेश गांवस. हे बुलेटिन इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक लायव्ह फॉलो करात वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबूक पेज, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपाचेर. 4 चौकांत मास्क घालात, विस्कळ भोंवात, सॅनिटायझर वापरात, वाशिनाचे 2 डोस घेयात. बी प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.